काळाप्रमाण बदल हो जिवितातलो एक महत्वाचो भाग। मोटरसायकल टॅक्सी ज्या वेगान धावतात तशेंच ह्या व्यवसायाची गती आणि सर्ती वाढत चल्ल्या। फाटल्या काळाकडेन तुळा केल्यार आयज हो व्यवसाय चढ आव्हानात्मक जाला। हे मोटरसायकल पायलट नरसिंह चारीन सांगले। पळयात पुराय बातमी। फुल ॲक्सिडेंट जालो आणि सुद्धा पेपरात येयल्ले ते बरोबर आहे। 3-3.5 वर्ष घरान काडले। प्लेट घातल्या प्लेटी आसा आनी आतिकूय जालो थंय ते स्टँडाचेर येतलो। ताका लागून म्हाजी पयलीं हांव भायर वतालो कामाक आसतालो तो वेकेशनाचेर आयल्लो थंय तो वयल्यान आयलो एकटो आनी धक्को दिलो गाडयेक हात मोडलो। मागीर ती वीज कॅन्सल जाली सर्वीस केली सगळी आमच्या हेका तर कांयच मेळना। एका काळात मोटरसायकल पायलट दिसाक 200 रुपया जोडटाले आणि आजच्या काळात खाजगी वाहनांचो आकडो वाढत आशिल्ल्यान ह्या व्यवसायाचेर परिणाम जावपाक लागला हातूंत दुबाव ना। फोंडा बस स्टँडाचेर मोटरसायकल पायलट म्हूण काम करपी बांदोडा हांगा रावपी नरसिंह चारीन फाटल्या 3 दशकां सावन मोटरसायकल पायलट म्हूण काम केले। बदलत्या काळात सगळे बदलला असे सांगत या 75 वर्सां पिरायेच्या मोटरसायकल पायलटान आपल्या कार्यकाळातले काय प्रसंग उजवाडा काढले। पायलट म्हणून कितले वर्ष काम करतो ना? 35-37 वर्स। हां, मग कशें तुगे एक्सपिरियन्स कितें म्हणजे तुगे? एक्सपिरियन्स म्हणजे हे काम रिस्की आसा भयंकर आनी ते दगदग आसा ते वताक पाण्याक पावसाक थंडेक त्रास घेवन जाय आनी कस्टमर आसा ते बरे एक पाट बरे त्रास करता एक कस्टमर बरे मेळटा ते सहन करून ते काम करचें पडटा। अशें एखादे अनुभव बीन आसा तुमकां की कस्टमरान बरें तुमकां हें केलें म्हणून? कस्टमर बरे बाकीचे थोडे आमचे आसा न्ही ते कस्टमर हालींचे काळाचे ते दगाबाजी करतात सांगतात एकटे व्हरतात एकटे आनी पयशे दिवपाक मागीर त्रास करता भयंकर आनी थोडे राव म्हणून वेटींग राव म्हणटात आनी ते फाटल्या दारान खंयच्यान गुल जातात तेय रिस्क आसा। रातचे ते प्रवास पयलीं न्हू खूब वर्स पयलीं ते रातचे आमकां व्हरताले आनी ते 12 बिरां बसताले राव सांगताले 10-11-12 पयशे दिनासतना आमकां रिटर्न येवचें पडटालें खूब त्रास जाता आनी फॅमिली बी आसल्यार तेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी आमकां घेवपाक बी एक फावट मेळना। एक फावट कितें जाता ते डबलिंग करतात म्हणजे ब्लेड लायतात चाकू दाखयतात अशें पयलीं फाटल्या तेंपानी ह्या वर्सांनी मातशें तें कमी आसा परंतु फाटल्या वर्सांनी खूब त्रास जाताले। फाटल्या दिसांक ते कोरोनाचें जाल्लें ते 5,000 रुपया कितें दिता म्हणटाले ते फॉर्म बी भरून घेतले परंतु अद्याप तेजें कांय आमकां पेन्शन मेळटलें आतां कितें रिटायरमेंट जालें घरा कडेन उरलें जाल्यार कोण दितलो आतां ते सरकारान दिले स्कीम आसा काय म्हणटा पेन्शन दिवपाची? आसा स्कीम आसा पूण आमकां ती मेळत ना आमकां कोण ते सांगय ना। नवी मोटरसायकल काडपाक पयशे दिताले पळय सरकार हय ते आसा अजून काय? आतां ते घालीन चवकशी करून ना। हय हे गाडयेक आतां पळय घेतलेल्या 12-13 वर्सां जालीं 10 वर्सांचेर ते परत दिता म्हणटाले पण हांवूच कितें जालें म्हाजी एज जास्त जाली हांवूच मातसो आता एज कितल्या तुजी? 75। हांव कितें करता म्हाजे जायना तरी हांव सकाळचो वता मातसो 10-11-12 घरा कडेन येता म्हाका मातशें डायबिटीज आसा म्हाका कितें खावपाक हॉटेलार तर गेलो जाल्यार पयशे मोडचे पडटा आनी थंय इन्कम तितलो जायना आनी त्या खातीर म्हाका सांजचो तसो 3-3:30 वता 6 पर्यंत हांव घरा कडेन आसा मातशें दोळ्यांचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा त्या खातीर आनी घरा कडेन म्हणटात म्हाका करूं नाका पूण आमकां तें सूख लागना करून आयल्लो न्ही ते सरकारान केले जाल्यार खूब वेल आनी गूड कितें इतले त्रास काडटा वता पाता ताणें ते करची अशी इच्छा आसा। भाड्यांचे मातशे प्रॉब्लेम जालो पयलींचे कितें आसलें आतां प्रत्येका कडेन गाडी आसा प्रत्येक ल्हान सादें काम सुद्दां करता तो गाडीच घेता आनी व्हडले एकट्याच्या दारान 4-5 गाडी आसता। मजगती निवृत्ती पिरायेत तांकां उत्पादनाचो स्त्रोत ना। सरकारान खासा येवजण तांच्या खातीर करपाक जाय असो उलो समाज वावुरपी प्रेमानंद गावडेन मारला। आज पायलट प्रोफेशनाक पयलीं जो डिमांड आशिल्लो तो आतां खंयच ना म्हणटा
आनी जें जिवन तेंच्यांनी पयलीं काडलेलें तें बरें आशिल्लें आनी आतां फुडें ही सगळी दगदग येयल्ली आसा. म्हणजे कोण भायले लोक येता आनी तांकां बिझनेस म्हणून दितात, म्हणजे ट्रिपीक व्हरता आनी पयशे सुद्दां दिना आनी अडचणी निर्माण करता. हें गोंयांत आतां सर्रास जाल्लें आसा आनी हें फुडें अशें गेलें जाल्यार जो पायलटाचो बिझनेस सगळो तेंगेलो ठप्प पडटलो आनी जी रोजी रोटी सुद्दां तेंचेर चलताली ती खंय तरी बंद पडटली. जेणे आज कितले त्रास करून तो आज पायलटगिरी करून आपले फॅमिलीक खंय तरी वाडयली, पोसली आनी तेजे दरम्यान कितें आज चलतालें गोंयांत पायलटाच्या धंद्याचो पायलट धंदो अलिप्त जावपाचो आसा आनी सरकारान सुद्दां तांकां खंय तरी गृहीत धरून, म्हणजे तेंचें वयमान गृहीत धरून तांकां खंय तरी आदार दिवचो, इतलें आमी सांगूंक सोदता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.